बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 15 तारीख, पास्का काळाचो तिसरो हप्तो, दीस सोमार. आज जागतिक कला दिवस वा जागतिक आर्ट डे. तर आता देवाचे उतर वाचून नियाळ करूंक आमकां आमी आयती करया. सांचो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 6, वळी 20:2 तावन 20:9 पर्यंत. दुसऱ्या दिसा जमलेलो लोक सरोवराचे पेले तडीरच रावून आसलो. आदल्या दिसा थंय आसली एकच दोण आणि ती तांणी पळयली. जेजू आपल्या शिसा सांगता माचव्यार सोडूंक नातुल्लो जाल्ल्यान शीस आपणा इतल्याकच उतरून गेल्यात जावयेत पूण लोक चिंतले. ती बेर येतावन भायर सर आयिल्ल्यो दोणी तडीक येवन लागल्यो. सोम्यान अर्गां दितच लोकान उंडे केल्ले ती सुवात लागसरच आसली. जेजू जावं ताचे शिस जावं ते नातल्ले ते पळोवन लोकूच दोनीर सोडलो आणि जेजूक सोदीत कफरनावाक आयलो. जेजू लोकाक सरोवराचे पेले तडीर मेळ्ळो तेन्ना ते ताचे लागीं म्हणाले, मेस्त्री, तूं हांगा केदळ आयलोय? जेजून जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगता, म्हाका तुमी सोदतात तुमी कुणा देखल्यो देखून न्ही. बघा रे, दादोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून. नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही. बघा रे, वावुरा तुमी सस्नीक जिणयेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर. हे काण मनशापूत तुमकां दितलो, कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या. तवळ तांणी जेजू लागीं विचारलें, देवाक मानवतात तसल्यो करण्यो आदरूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां जाप दिली, देवान धाडलेल्याक तुमी सतमानीचे, हीच ताका मानता ती करणी. देवाचे उतर हे वाकडणी तुका क्रिस्ता. मगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजून उंड्या मसल्याचें केल्लें तें अजाप पळोवन लोक दुसऱ्या दिसाय हारींनी जेजूक सोदून आयलो. जेजू जाणा आसलो की ते ताका सोदून आयिल्ले न्हय आत्मीक संगती विशयांत. बगार जें कितें कुडीचें खाण जेजून तांकां फावो केल्लें ताच्या आशेन लोक ताच्या फाटल्यान धांवून आयिल्लो. आनी हो अवकाश वापरून जेजू तांकां आत्मीक खाणा खातीर वावुरा, आत्मीक जिविता खातीर वावुरा. आनी आत्मीक जिविताचें खाण मनशापूत तुमकां दितलो. आनी जें कितें आपणें केल्लें तें एक खुना सर्गीच्या जिविताचें, आत्मीक जिविताचें म्हणून जेजू त्या लोकांक विवासिता, तिळशिता. म्हाका कुडीचें खाण आमकां गरजेचें. आमी जिवांत उरा जाय जाल्यार आमी जिवी जाय, आमकां खाण जाय. आनी त्या पासून तें खाण आमी हाडी जाय जाल्यार आमच्या घरांत आमी वावर करी जाय. वावर करून कश्ट कान गाम पेळन आमी कुटुंबाक पोसता. ह्या विशयांत जेजू खंडन करिना, पूण जेजू आमकां शिकयता की आमचे जिणेचें महत्व खंयसर आसा, इम्पॉर्टन्स. खंयच्या संगतीक आमी महत्व दी जाय ह्या विशयांत जेजू आमकां सांगूंक खुशी व्हरता. ह्या संवसारांत जियेत आसतना सर्व वस्तू आमकां गरजेच्यो ह्यो आमी जाणा. पूण जर तर आमी ह्यो सर्व वस्तू हांची पुजा केली आनी तांकां महत्व दिलें, तेन्ना आमचें फोकस, आमचो गोल
वो आमी सुकयता. कोणाक पयलो स्थान आमी आमच्या जिवितांत दी जाय हें आमी विसरता. आनी देखून जेजू म्हणटा कुडीच्या काना खातीर वावूर नाकात. जे कितें तुमकां ह्या संवसारांत उंच सुबारता, आत्मीक रितीन बरेपण करता, बापाची खुशी ह्या संवसारांत परिपूर्ण करूंक तुमकां कुमोग करता, त्या संगती विशयांत जाणा जाया आनी त्यो संगती आपणावंक तुमी वावरूंक जाय म्हूण जेजू आमकां आज कळीत करता. जेजून शिकयल्लें मागणें आमच्या बापा सर्गींच्या म्हणलें. आनी हातूंत आमी म्हणटा आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. आमी दिसपट्टो ग्रास म्हणटा आसतना आमच्या मतीक येवचें सोम्या म्हाका एक बरें काम दी. म्हजो दिसपट्टो ग्रास म्हाका आज फावो कर. आमी कुडीच्या काना विशयांत, कुटुंबाच्या ह्या बरेपणा विशयांत आमी चिंताव आनी संवसारीक क्रिस्तकाये विशयांत आमी भोवशा चिंताव जावंक करूं. पूण नीज जावन जेजू आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी म्हूण शिकयता आसतना भोवशो ताचो इरादो इतलोच. आमी बापाची खुशी करूंक शिकोवंक जाय. आमचें आत्मीक जिवीत आमी कशें वाडवड करूंक जाय त्या विशयांत आमी गमन दिवंक जाय. तुजें नांव पवित्र जावं हें पवित्र नांव हांवें सदांच काडन म्हजें जिवीत पवित्र करन हांवें ह्या संवसारांत ताच्या पुता जेजूचें नांव प्रगट करूंक जाय. आनी वो वावर दिसपटो म्हाका दी जेजू म्हूण आमी मागचें, दी देवा म्हूण आमी मागचें. दिसपट्टो ग्रास आमकां दी, आमकां खाण आमकां दी. येवकारिस्तान जेजूक सदांच सेवचेत आसलें बाग म्हाका फावो कर. आनी ह्या येवकारिस्तान वांटो घेवन जेजूचें पोशण हांवें स्विकार करून त्या प्रकार हांवें पवित्रपणान जिवोवंक म्हाका हें वर्त्यांतलें वर्तें बाग फावो कर म्हूण आमी दिसपट्टो ग्रास दी देवा म्हूण मागतना म्हणचें. तर असलें चिंता दवरन आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत जियेवया. आत्मीक जिवीत म्हजें आनी म्हज्या कुटुंबाचें जिवीत कशें हांवें बरें करचें, कशें पवित्र करचें, कशें क्रिस्तान आमकां शिकोवन दिल्ल्या या दाखोवन दिल्ल्या त्या वाटेन आमी समकोवचें आनी बापाचें नांव ह्या संवसारांत उंच सुबारचें. जेजून तेंचें केलें, बापाचें नांव उंच सुबारलें, ताका महिमा दिली. आमी त्याच प्रकार आमचो दिसपट्टो ग्रास आमी मागता आसतना देवाचें उतार आमी आयकून तें कार्यग्रत करन येवकारिस्तांत जेजू स्विकार करन तातूंत आमी बळादीक जावन सदांच क्रिस्ता खातीर वावरूंक जाय अशी कृपा घ्या. आमीन. भोवनो नी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक म्हणटा सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात ते भागी. कित्याक सर्वेस्पराचे उपादेश आमकां भाग्यवंतपणाची वाट दाखयतात, पवित्रपणाची वाट दाखयतात. आनी त्या वाटेन चलचो केदींच निराशी जायना वा तो आपडून दांटोन पडना वा तो वाट चुकोवन वचना. बगार खंय ताणें वचूंक जाय, खंय ताका देवान पावोवंक निर्मिला तेच जाग्यार वचून पावता. तर असल्या वाटेन चलच्याक कृपा मागून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात ती भागी. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात तीन भागी. रायकुवर बसून म्हजे विरोध गुटमोळ करतात, तरी हांव तुजो सेवक तुज्यो आज्ञा नियाळीत रावतलो. कित्याक तुज्यो आज्ञा म्हजो संतोष, त्योच म्हजे सलहेदार. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात तीन भागी. म्हजी फाटली जिणी तुका उगडतस तुवें म्हाका जाप दिली. तुजे उपादेश तूं म्हाका शिकय. तुजे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका दाखय. तेदवां तुजी अद्भुतां हांव नियाळतलो. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात तीन भागी. फोडकिरे वाटे वयलो म्हाका पयस कर. तुज्या धर्मशास्त्राची समजणी उपकार करन म्हाका दी. विश्वासपणाची वाट हांवें विसरून काडल्या. तुजी विधी नियमां म्हज्या दोळ्या मुखार हांवें दवरल्यान. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात तीन भागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक,
जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भूमगच्या इश्टनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जीवन अल्मेडा कर्मिलेत, सिस्टर रीना डिसोजा उर्सुलाइन मेळाची, जॉन सॅम्बल पुणे तावनु, ಐರಿನ್ ಸೇರಾ ನಿಡ್ಡೋಡಿ ಮಂಗ್ಳೂರ್ ತಾವನು, ರಿಯಾನ್ ಫೆರ್ನಾಂಡಿಸ್ ದೇರೊಟ್ಟು ವಾಮದ ಪದಾವ್ ತಾವನು, संप्रीत मोंतेरो शक्तीनगर तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. सांगतच रोनाल्ड आणि जेसिंता मार्टिस कुलशिकर मंगळूर तावन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमका, तुमचे कुटुंबाजीवित नंदन जावं दे म्हणून आमचे मागणे. त्या सांगता देवदीन डेव्हिड आणि कार्मिन डिसोजा ओर्लेम मुंबई तावन, रोझारियो तावरो कटील मंगळूर तावन हांकां सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता, तशेंच एक नवो हप्तो. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.